पळयता जी जे कामगार आसा केपे म्युनिसिपल अरावंड 28 कामगार आसा तितून बायलां जाते आसा तेंगे मागणें आसा आनी इशू आसा म्हणटा हे जी कामां आसात एक एक एकशे चडांत चड 22 वर्सांचो पूण तेंकां आजून फिक्स जाल्लें ना आनी खंय तरी तेंचो इशू म्हणल्यार कितें जे भायले लोक कोणाक हाडून ते जॉब दितात ती एक जॉब आशिल्लो जो कामगाराचो ते कोणा तरी भायर दिले म्हणून ती तेंकां ही पाळी येयली हांगा मिडिया आपोवन हो पेशंट रेज करपाचें तेंगे म्हणणें आसा आमी 22, 20, 18, 10 वर्सांचे आसा तेका मुन्सिपाल्टी कित्याक फिक्स करना आमी लोकल जावन आमचेर अन्याय कित्याक हें मुन्सिपाल्टी केपें मुन्सिपाल्टीन जे तेंकां जे क्वेशन आसा तेंचे आन्सर दिवपाक आसा त्या दोग जाण कावन्सिलर आसा ते तेंची सपोर्टा आयल्या पूण ज्या प्रमाणे तेंची मागणी आसा खंय तरी तेंकां हेजेर खूब तरी दूख जालां की स्थानीक जावन इतली वर्सां मुन्सिपाल्टी खातीर गार्बेज कलेक्ट करून लायफाची रिस्क घेवन सुद्दां तेंकां खंय तरी आजून तेंकां जे हक्काचो हक्क मेळपाक जाय तो मेळना हांव प्रुडंट मिडिया खातीर केपेच्यान स्पेशली केल्ले एक पोस्ट येयलो लेबराचो तो इंटरव्यू आमी दिली तेणे आनी तेका तेणी फुलयलो म्हणजे तुका दिता तुका दिता तेका आनी मुखार वचपाक चान्स दिला म्हणजे आनी कोणाच्या फुड्यान उलोवपाक म्हणजे तेका लागून आमी ओगे रावले मागीर आमकां कळोन येयले दुसरे मनशाक पोस्ट दिले म्हणजे तेका लागून आमी इतलो लोक कामदार आमी एक जाले आमकां आनी हेजे मुखार आमकां अशें करपाक नाका म्हूण कित्याक हेजे मुखार तशेंच करतले नाजाल्यार आमकां चान्स दिवपाक ना म्हणजे आतां इतली वर्सां काम करून आमकां कितें फायदो आनी आमकां लॅटर कितें हांवें IITR सुद्दां मागल्या हेजेर कळ्ळें न्हू आनी लॅटरूय बी केला रिप्लाय ते म्हाका अजून दिल ना म्हणजे टायम जाला तेका दिले आयज 8 दीस जाले आयज तुमी मुन्सिपाल्टी पुण्या एकठांय जाल्या सगळी तुमी कामगार जे गार्बेज कलेक्शन हें काम करता तुमगेले तेणें सांगले प्रमाणे जॉबा लागून तुमी भायल लोकांक ते चान दिता आनी हेजेर तुमगेलो मागणें आसा की मुन्सिपाल्टी कडेन तुमकां हे तुमकां जॉब दितले हे प्रोब्लेम आतां केन्नाच्यान आसा तुमकां ते आमी केले आतां 2-3 वर्सां जाली आमी कितें करताली भितर वचून तेंकां विचारताली आमगे कितें केला जाले तुमी कितें विचारपाक गेल्यार तुमगे जाले 5 वर्सां जाली तुमी फिक्स जाली घायला तुमगेले DMC धाडला आनी कोता म्हण तेमी आमकां इतली वर्सां हें केले तरी आमी तेंचे भितर आमचे भितर करताली आतां कितें जाला पोस्ट येयलो तो घेत म्हणून इंटरव्यू घेयली आनी भायल्याक हाडून फिक्स केलो तेमी भायल्या म्हण तो पयलीं आसलेलो सोण गेल्लो सोण सामके सोण गेल्लो आपल्या कडेन जायना म्हूण आतां तेका हांणी तेमी भितर बसयला आतां सगळ्या कडेन तेंकां भायल्याकूय हाडले जाल्यार आमी इतली वर्सां काम करून कितें जातलें आमगेले आनी थोडे लेबर आमगे अशे आहाय रिटायर जाल्ले आहाय तेंगे पोस्ट पसून आमगे लेबर कोणाकूय दिल्लो तेमी आमी तेंकां लागून विचारले ते तुमकां नाका म्हणटाय ते तशें करून उलयताय आनी थोडी लेबर आसा आमगेली रिटायर जाली पळय 60 वर्सां ते फिक्स करनासतना जाली म्हण तशें हांव मुखार आनी कितें जातलें तशें म्हण आमी सगळीं एकट्यान जाला तुगे नांव कितें म्हगे नांव नयन डायस तूं कितली वर्सां जाली 10 वर्सां कंप्लीट जाली म्हणल्यार अजून तुमगे तुमी जे 28 जाण आसा तेतू फिक्स कोणा ना आनी आनी जो म्युनिसिपाल्टी जॉब येता तेका भायल लोक कोण हाडटा आनी तेका घेवपाक सोदता फिक्स दिताय आतां हेका दिल ते वयल्यान आमकां कळ्ळें न्ही हेजे मुखार आनी आमगे फ्युचर कितें आसा तेका लागून सगळें तुमी लोकल आमदाराक मानलेले आमदारा फुडें क्वेशन मांडलेलो तुमगेलो आमी मागलेले गेल म्हण आमी कोत्त म्हणटा तो पासून म्हण आमकां आतां सपोर्ट आमी आहाय म्हणटा आमी कोणाकूय कोणू नाय पळय सपोर्टाक आमी कोणू नाय आतां तुमगे एक सांग म्हाका आतां इतले इतले मुखार तुमकां आतां हें जालें आतां तुमगे मुखार स्टेप कितें आसतले मुखार म्हणल्यार आमगे कितें हेजे मुखार पसून पोस्ट येताय न्हू आमगे लेबराक घेवपा म्हण आमी मागताय आमगेले लेबरां भितर आसा तेंकां घेवपाचे भायले हाडनाकाय तुमी कितें आमी काम करताय न्हू आमी कसलें काम ना अशें न्हू आमी कसलें सांगताय तितलें काम करताय तितल्या टायमार आपयले तितल्या टायमार येताय आमी आमगे कितें प्रोब्लेम आमकां सांगपाक म्हणल्यार तुमगे आतां तुमी एकट्या डिमांड कितें तुमगेलो आमगे डिमांड कितें आमगे लेबरां फिक्स कराय पयली आसा तेंकां पयली आहा न्हू 22 वर्सांची बी लेबर आसा तेंकां आमी फिक्स कराय म्हण मागताय आमगे लेबर हेचे
भायल्या घेयनाका तुमी, आमगे भितर लेबर कितले आसाय न्हू, तेका लागून आमगे भायले लेबर नाका, आमकां आमगे भितरले लेबर फिक्स करपाक, इतले आमगेले आनी कांय न्हू। आयज तुमी सगळे एक जाल्या केपे म्युनिसिपालिटी तुमी वर्कर्स, एक्झॅक्टली किती किती तुम किती किती इश्यू आसा तुमगेलो, किती प्रॉब्लेम आसा? आमगे इश्यू चोय, म्हाका जालो 22 वर्सां आनी एक पोस्ट येयल्लो, तो म्हाका दिवचो म्हण सगळ्यांनी सांगिल्लें, कावन्सिलरांनी भितर 4% पासून सांगिल्लें म्हाका दितलो म्हण। म्हाजी इंटरव्यू गेली, तेमी भायल्या मनशा हाडलो, तो सोण गेल्लो त्या काळान तेक फिक्स केलो, हे आमगे मान आनी हे पोस्ट येयल्ली येयल्लो। मागीर हे आमकां 22 वर्सां काम केलें, तेंकां कोणाक हे लिवन जालें ना आमी काम करता ते। आतां तुमी कितले जाण आसा टोटल? आमी सगळे टोटल आतां 22 जाण टोटल। आनी आतां तुगे एकट्याले मागणें आसा काय सगळ्याले सगळ्याले मागणी? किती मागणी तुमगेले? आमगे मागणी कितें, हे आनी पोस्ट येता ते मुखार येताय ते आमगे भितरल्यान दिवची बरो, भायल्यांक ते दिताय आमकां पयली आस दाखयताय, हे तुमकांय दितो म्हण पयस येयलो तो पयशे पासून दुसऱ्याक दिलो, तेका लागून आमगे हे एकठांय जावपाक। आतां तुमकां हेजे बद्दल तुमी कोण कोणा फुडें मारला? आमी कावन्सिलरांक पयलीं सांगिल्लें, आतां हे आपयलो ते कोण येयलें ना, हे आसा आमी एक जाण कोताय। आनी चेअरपर्सना कडेन उलयले तुमी हेजे बद्दल? हेजे बद्दल पयलीं उलोवंक ना। आतां उलयला तुमी एकठांय जावचे पयली? ना ना, हे उलयलें ना। आनी हेजे पयलीं मागणी दवरले तुमी चेअरपर्सना फुड्यांक? हय, आमी आमकां दितो म्हण सांगताले चेअरपर्सन, आमी कितले पाट भितर 6 वर्स 6 म्हयन्या भितर तुमकां फिक्स करून सांगताले। आतां एक सांग, आतां तुमी सगळे तुगे तुके एकट्याक फिक्स करपाक लागून तुमी एकट्या जाल्या काय सगळ्यांचे प्रॉब्लेम? सगळ्यांचे प्रॉब्लेम जालें ना। आतां सद्या आतां सद्या कितें एकट्याक तो दिलो ऑलरेडी? ओके, तुजें नांव कितें? डॅनी फेर्नांडीस।